इतल्या मेहनतीन आमी हांगासर इतले दीस काम केले आणि तेजे इतले बरे फळ मेळटा ते पळोवन खरेंच बरें फील जाता. सकाळी फुडें उठून पळयत जाल्यार मम्मीन वाली काडून हाडलेल्यो आनी भेंडे बीन हाडलेले काडून तेंचे वांटे करून दवरलेले कोणाक दिवपाक. मागीर हांवें च्या गरम करून ब्रेकफास्ट करून म्हाजे आयचे काम केले आनी खाजूर खंय तरी सोंपलेले सो ते रिस्टॉक केले. तेज्या उपरांत हांव टेरेसाचेर गेलो. वारो सामको बेस्ट मारतालो आयज, सो वाऱ्याक बसून हांवें आयज रिडींग केलें आनी मागीर मातसो वेळ शिकलो की हांव तेजी एक रफ कॉपी काडटा आनी मागीर तेका एक नीट कॉपी करून जर्नलान बरयता. तेज्या उपरांत मागीर हांवें झाडांक उदक घालून सकयल येवन ब्रुनोक जेवण घातलें आनी मागीर आमी केलो आयज लंचाक असली झणझणीत बांगड्याची कडी, भाजलेलो बांगडो आनी मुळ्याची भाजी. तेज्या उपरांत सांजचो बिचार पावलो. म्हाका दिसता काल राती खुबूच हायटायड जाल्ली, कित्याक उदक सामकें वयर येयला ते सारकें दिश्टी पडटालें. हांवें स्ट्रेचिंग करून आयज 3.3 किलोमिटराची रनिंग केली. बिचार म्हाका म्हाजो एकटो फ्रेंड म्हणपाक लागलो की आरे तुजे हांवें आयज व्लॉग पळयल्लो आनी तेका तो खूब आवडलो आनी मनशाक एक गोश्ट तेन्नाच आवडटा जेन्ना तो तिका डायरेक्टली रिलेट करू शकता. सो 50 सपाटे मारून हांव येयलो घरा. दॅट्स इट फॉर दीस एपिसोड. सी यू ऑल इन द नेक्स्ट वन.